हांगालो तुमचो मयेचो आमदार जो आसा न्ही तो हांगा येवन तुमकां विजीट दिवन गेलो ना न्ही आनी मुख्यमंत्र्यान आज पासून हांगा विजीट दिलेले ना सो जेन्ना आमी सगळे गांवाचे लोक जेन्ना इलेक्शन जेन्ना लागीं येता तेन्ना गांवाचे लोक मुख्यमंत्र्याच्या घरा कडेन वचून बटन दामता काय मुख्यमंत्री खंय रावता थंय सांगता आमी असं मतां मारता मुख्यमंत्री एका हेजेर स्कुलान इलेक्शन दवरता थंय मतां मारपाची आमी आसता मुख्यमंत्री आज पासून हांगा येवंक ना आनी मुख्यमंत्री सांगता कितें येवन आपणाक मेळ किंवा आमचो मयेचो आमदार सांगता शेट की आपणाक येवन मेळ तेन्ना हांव खरोखरच तांकां हांव तुमच्या माध्यमांतसून विचारून करता इलेक्शनाच्या टायमार तुमी ह्या आमच्या भयणी भावां कडेन तुमी हांगा गांवांत येतात आनी मतां मागतात आनी आतां जेन्ना ही गरज जेन्ना येयल्या तेन्ना तुमी सांगता आपणा कडेन मेळा म्हणून आयज तुम्ही मोबायलाचेर पळयतालो की मुख्यमंत्र्याचो स्टेटमेंट आणि मुख्यमंत्र्याक आयज जो कोणी हांगा इंटरव्यू दिला आमचो गाडी कोणीतून दिला इंटरव्यू दिला तेतून मुख्यमंत्री ताका कितें म्हणटा की तूं आतां जे जमिनीचो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा न्हू हो तूं आतां जर तूं टेनन्सी केसीक घातले किंवा कुळाचे केसीक जर घातले जाल्यार तुका टायम खूब लागतलो 10 वर्सां लागतलो म्हणटा तो पूण म्हाजे कडेन एक डॉक्युमेंट मुख्यमंत्र्याचो असो आसा की तुमकां खबर आसतली की मुख्यमंत्री एक टेनंट आसलो तेजो टर्म जो आसलो तेन्ना तेंची जमीन जी आसली एक टेनन्सीच्या हितून घर आसलें तेजें आनी तेणी आपलें काम 3 वर्सांच्या भितर केलें 3 वर्सांच्या भितर जेन्ना तो स्वताचें काम करता तेन्ना आमच्या गांवच्या भावांनी जर कुळाची जमिनी किंवा टेनन्सी केसीक जर घातले जाल्यार मुख्यमंत्री 10 वर्सां तुमकां कशी लागतली काय म्हणटा हांव मुख्यमंत्र्याक सांगता कितें तुका गांवाच्या लोकांनी म्हणजे तुज्या हांगा शेट हांगा ताका निवडून दिल्लो त्या प्रमाणे जर म्हणटा आमचो हांगाले स्थानीक MLA हांगा लक्ष घालपाक जाय आनी बेगींतल्या बेगीन जे कुळाची जमिनीचे जे आहा न्ही ते तेंच्या नांवार करून दिवपाची मागता आनी ऑनरेबल कोर्टा कडेन आमी घालपाचें आसा आतां ITAचे अंडर डॉक्युमेंट जे मागलेले आसा की ह्या गांवांच्या जमिनीचेर टेनन्सी आसलेली जमिनीचेर कूळ लागलेले जमिनीचेर तेका हांगाले पंचायतीन लायसन कशें दिलें तेका सनद हे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरान कशें दिलें हें आमकां कळपाक जाय जेन्ना कुळाची जेन्ना नांव लागलेलें आसा तेन्ना डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरान किंवा डेप्युटी कलेक्टरान हो डॉक्युमेंट कसो पास करून दिलो आनी टेक्निकल क्लियरन्स जे दिल्लेले आसा न्ही ते टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगान हे तेका खंयच्या आधारान हांकां आयज तेजो डेव्हलपमेंट ऑफ प्लॉट व्हडली जमीन 5 लाख 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन जी तेका आयज डेव्हलपमेंट ऑफ प्लॉटाचे आनी कितें कन्स्ट्रक्शन परमिशन दिला हे कशें दिला का म्हणून हांव हांगाल्या आमच्या गोंयच्या जो टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्ट्री जी आसा न्ही विश्वजीत राणेक विचारून करता आतां एक तेका हांव प्रश्न करून करता की विश्वजीत राणे कडेन जेन्ना जमीन जेन्ना येयली ही तेजे कडेन ना इन्स्क्रिप्शन ना तेका ना डिस्क्रिप्शन ना तेका प्रॉपर्टी कशी येयली ही तेजे कडेन डॉक्युमेंट नासतना विश्वजीत राणे आपूण भाटकार कसो म्हणून सांगता जेन्ना आमचो सर्वसाधारण गोंयचो लोक जेन्ना आमी जेन्ना एप्लिकेशन करता की आमची ही जमीन जी आसा आमकां एक लायसन दिया म्हणून A to Z डॉक्युमेंट आमचे कडेन मागता पूण ह्या विश्वजीत राणेची फॅमिली किंवा हांगा व्हडले व्हडले भाटकार जे आसा न्ही हेंचे कडेन जमिनी नांवार नासतना हे आपल्या नांवार जमीन कशी आमी सांगता आतां टेनन्सी केसीच्या बाबतीन जर हांव उलोवंक गेलो जाल्यार आमकां हांगाले आमचे शेतकार भाव जे आसा हांगा कोण काजी लायताले कोण हांगा कोण केळमे लायताले आनी कोण झाडां लायताले न्ही तेंचे जमिनी तेंचो अधिकार जो आसा न्हू तेंचो अधिकार तांकां दिवपाचो म्हणून मुख्यमंत्री सांगता कित्याक लागून तूं सच्चो सांगता की आमी गरीब लोकांचो सरकार म्हणून सांगता आनी स्वयंपूर्ण गोवा म्हणून सांगता तेन्ना हांगाले गोंयचे लोकांचे स्वयंपूर्ण करता आसतना तेंची जमिनी तेंच्या नांवार करून दिवपाचें आनी लोधा प्रोजेक्ट हो बंद करपाचो मागता थँक्यू